मेळावलीचे लोक आयआयटीच्या संबंदान कितलो तेंप जालो आंदोलन करता, ताका विरोध करता आनी सुदैवान काल आमच्या मुखेलमंत्र्याक जाग आयली आनी ते थंय पळोवणी करपा खातीर म्हणून गेले. तरी आसतना लोकांनी आपलो विरोध चालूच दवरला आनी लोकांचो विरोध सारको आसा अशें आमकां दिसता. इतल्या तेंपान आमच्या मुखेलमंत्र्याक जाग आयली, आमकां बरें दिसलें की जाग आयली तरी. पूण आमी मुखेलमंत्र्याक हें सांगपाक सोदता की कोळशाच्या संबंदान, डबल ट्रॅकिंगाच्या संबंदान, मोल्यां येवपाची ट्रान्समिशन लायनीच्या संबंदान ह्या सगळ्या गजालींचो विरोध करपा खातीर लोक आंदोलन करपा खातीर रस्त्यार आसा. तुमी तांकां केन्ना मेळपाचे आसा? काल व्हडली व्हडली भाशणां ठोकली की मुखेलमंत्री आसा तो गोंयकारांचो मुखेलमंत्री, लोकांचो मुखेलमंत्री आनी तो लोकां भितर वचून भाशणां दिता, तो लोकां भितर वचून हे प्रकल्पाची म्हायती दिता. आमी मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की जर तुमी गोंयकारांचे मुखेलमंत्री जाल्यार हे जे कोळशाच्या संबंदान जावं रेल्वे दोट्टीकरणाच्या संबंदान जे आंदोलन चल्लां त्याय आंदोलन कर्त्यां तुमी येया, भासाभास करा. आमकां दिसून येता की आमच्या मुखेलमंत्र्याक अदानी खातीर खूब वेळ आसा. ते दिल्ली वता, थंयच्यान इन्स्ट्रक्शन्स घेता आनी हांगा येता आनी ते गोंयकारांचेर लागता. पूण ते विसरल्यात की ज्या गोंयकारांनी तांकां मुखेलमंत्री केल्या तांचे कडेन मेळपाक तांकां मात्तूय वेळ ना. मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकारांक मेळपा खातीर वेळ काडचो अशें आमी मागता. आमी परत सरकारा कडेन मागता की तांच्यांनी हे फॅक्ट्स आनी फिगर्स घेवन आंदोलन कर्त्यां कडेन चर्चा करची. जशी काल तुमी हिंमत दाखयली, तुमकां जाग आयली आनी तुमी मेळावले गेले, तशेंच ही जी कोळशाच्या विरोधान, रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या विरोधान आंदोलनां चलतात, सरकाराक त्याच्या बाबतीत केन्ना जाग येतली हो आमचो प्रश्न. आनी जर सरकाराक जाग येवपाक लागल्या जाल्यार सरकारान ह्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो दिवच्यो. आयज म्हणल्यार आमचे कितलेशे volunteer have been a part of this protest which have been going on continuously. This protest is people's protest, लोकांचो प्रोटेस्ट. ताका पॉलिटिकल एंगल येवचें न्हू ह्या विचाराचे आमी. पण आयज जेन्ना तांच्यांनी सगळ्यांक कॉल दिला तेन्ना आमकां दिसता की आमी तांच्या बरोबर उबे रावपाक जाय आनी आमी उबे रावतले. एज अ पॉलिटिकल पार्टी म्हणून आमी तांचे बरोबर उबे रावतले आनी आमी फुडें वचून सांगपाक सोदता की आम आदमी पार्टीच्या खंयच्याच प्रोग्रामांनी कोळसो हो ना. आमी येणारे मुखारले जे आमचो काळ आसा, जेन्ना आमचें सरकार आसतलें, तातूंत असल्या खंयच्याच प्रोजेक्टाक आमच्या सरकारा मदीं थारो दिवपाक ना.